विठ्ठल रुक्माई महाराज तशेंच आमचे महारुद्र आंबेडकरनाथ देवस्थान। आयज आमी सावळ्या पियण हांगा श्री बांदेश्वर आमचे सीमेचेर बांदेश्वर महाराजाच्या ह्या रिटेनिंग वॉल आमची प्रोटेक्शन वॉल कम ब्युटिफिकेशन ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमचे लाडके आमदार तशेंच GTCचे चेअरमॅन केदार नाईक जी आसा, जिल्हा पंचायत अध्यक्ष रेश्मा बांदोडकर आसा, तशेंच माझ्या पंचायत वांगडी अंकिता, अश्विनी, साईजल, BDCचे करण गोवेकर आणि सगळे आमचे सावळेचे ग्रामस्थ बियणचे ग्रामस्थ ह्या सुवर्ण कामाक हांगा सगळ्यांची हांगा उपस्थिती आहा। पयले सुवातेर आमचे लाडके आमदार केदार बाब यांच्या मना काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण हे एक लॉंग पेंडींग तेंचे आनी सगळ्यांचे एक सेंटिमेंट हितून असलें की ह्या महाराजाच्या सायडीक हांगा सगळे एक डेंजरस स्पॉट आतां कव आहा, हांगा एक सकयल एक डीप आहा, ताका लागून हांगा एक बेगांच्या बेगीन रिटेनिंग वॉल जावची आनी सुशोभीकरण म्हणजे ब्युटिफिकेशन हांगा जावचें। केदार बाबान इनिशिएटीव घेवन बऱ्यापैकी आमचें काम हातीन घेतलेलें आसा। तशीच अशी भरपूर कामां हे रिटेनिंग वॉल जवळ जवळ 21 लाख 22 लाखाच्या वयर आहा, प्लस एक व्हडलें आमचो एक नाल आहा तेजेंय हांगा अप्रुवल आमकां सगळी मेळ्ळी आहा। आफ्टर मॉन्सून तेजेंय काम स्टार्ट जातलें। पावसाच्या पयलीं मेन रस्तो जो आंबेडकर देवस्थान अप टू ऑडिट भवन सकयल जंक्शन आहा पेडणेकाराल थंय, ह्या रस्त्याचें एक वायंडींग थोडें आसा, रिटेनिंग वॉल्स आसा आनी हॉट मिक्सिंग ऑफ दीस रोड आहा। हेजेंय क्रेडीट आमचो आमदाराक बाबाक वयता। खुबशी डेव्हलपमेंट वर्क आमचे पंचायत घर म्हणा अशे इंटरनल सगळे रोड्स म्हणा, OHR म्हणा उदकाच्यो लायनी, मागीर उदकाची नेवी 15 MLD टँक, मागीर अंडरग्रावंड केबलिंग, वयर एक OHR सगळेच आनी ब्युटिफिकेशन आनी वचत थंय पेवर्स सगळीं कामां केदार बाब एक धडाडी तेणें हातीन घेतलेल्या पियणूच न्हू तर एंटायर आमचो मतदार संघ जे आमचो साळगांव तुमी फेसबूक पेज उगडल्यार कालूय आमी कितकीशी इनॉग्रेशनाक गिरी हांगा केल्ली आहा। सगळ्यांचो सर्वांगीण विकास कसो जावचो, ओवरऑल डेव्हलपमेंट ह्या मतदारसंघाचो कसो हो एकूच ध्येय घेवन एक विजनरी लिडर कसो आसचो हें कोणी शिकचें तर केदार बाबा कडेन शिकचें। आनी बरें दिसता तेज्या वांगडा आमी पंचायतीन हांव एज अ डेप्युटी सरपंच काम करपाक बरें दिसता की खुबशीं कामां हातीन बरीं आमच्या जनतेक लागून जाता, कारण जनता आमकां जेन्ना मतदान करता वोट करता अपेक्षा इतकेच आसता की आमचे कडल्यान बरीं कामां हातीन सगळ्यांची जावची आनी हें केदार बाबाच्या वांगडा रावून आमी सगळीं आमची टीम बरें काम आमी करीत आहा। अशी देवाची कामां बरीं जातकूच देवाचोय आशिर्वाद आसता। आनी फाटल्यानूच आमचे सावळेचें तळें आहा, वेटलँड म्हणून डिक्लेअर जाल्लें आहा। ट्राय करता आमी WRDच्यान आमी एक व्हडलो एस्टिमेट प्रिपेअर करपाक ऑलरेडी धाडलेलें आहा। तेज्या एस्टिमेटाची आमी वेटिंग फॉर दॅट एस्टिमेट तो बेगान अप्रुवलां सगळीं मेळून येता तळें डिसिल्ट आनी डिवीड जावपाक जाय म्हणून। पूण तें सायमल्टेनियसली आमी अंडर CSR आनी एक आमचो प्रयत्न आहा की एटलिस्ट डिवीडिंग तरी जावन वयर झाडां आयिल्लीं आहा ती तरी करपाचो तोय सायमल्टेनियस प्रोसेस आमचो चालू आहा। नक्कीच हितून पावसा पयलीं आमी तितके तरी आमी पयलीं करतले की हें तळें क्लीन करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी हितून आमचो आमदाराचो सगळ्यांचो आमचो सपोर्ट बरो मेळटा। सगळे टीम म्हणून काम करता आनी आमचे ग्रामस्थ सगळे ह्या पियणचे हेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट सदांच बरो मेळ्ळो आहा। आमची कितकीशींच गार्डनां हांगा डेव्हलप जाल्लीं आहा ह्या सगळ्या लोकांक लागून हेंचो आमकां बरें मार्गदर्शन मेळटा, तेंचें बरें सजेशनूय आमकां बरी मेळटा। असोच सगळ्यांचो आशिर्वाद देवाचो आशिर्वाद सगळ्यांची कृपा आमचेर आसची आनी बरीं कामां ह्या वाठारांत साळगांव मतदारसंघान आमच्या हातीन जावची इतकेंच मागता। देव बरें करूं। नमस्कार। आयज आमी सावळ्या पिळण मार्रा पंचायतीन आमी हांगा सावळ्या आमचे घुमटेचे हांगा रिटेनिंग वॉल बांदपाचें आसा। आयज आमच्या मदीं आमचो लाडको आमदार श्री केदार बाई तशेंच डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर आनी आमचे ग्रामस्थळ हांगा जमिल्ले आसा। आयज बाईच्या हातीनसून हें शुभकारण जाल्लें आसा। कालूच आमी गिरी गांवांत 4 आर्म्स तशेंच शेडीचे आनी पेवजाचे इनॉग्रेशन केल्लें आसा। अशें सगळ्या पंचायतींनी बाईची खुबशीं कामां जाल्लीं आसा। सगळ्यांचो बाईचेर मोग आसचो आनी जाता तितकी बाईच्या हातीनसून ह्या फुडें कामां जी उरल्या ती बाईच्या हातीनसून कामां जावची। आमचो सगळ्यांचो एकवटान आमी बाई वांगडा रावया आनी आमचो बाईचेर आमी आशिर्वाद दवरुया आनी जाता तितके आमी बाईक येल्ले 27 इलेक्शनान आमी ताका निवडून हाडुया आनी एज अ मिनिस्टर आमी ताका फुडें व्हरोया आनी